Korea, A19, page 9. A19. Misachi be suru sata Ami sogli toyar sauya Hamto yatli vitor sota Ami sogli yokar dihuya Hamto yatli vitor sorta Ami sogli yokar dihuya Soglang tumka e misache sumberumni mai mogatso yuka jivya deva ki bet ami sumberumnya babache an putache an pavitra atmeche navi Amen. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा शांती मोग आणि पदवी तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाच्या बाम भयणीनो आयच्या मिसाचो विशय म्हणल्यार जेजू म्हणटा म्हाका तुमच्या जिवितांत पयलो वयलो जागो दियात कित्याक हांव तुमचो रोसणार सांबाळणार सोडवणार हांवेंच तुमकां रोसल्यात आनी सांबाळटा म्हजेरूच तुमचें जिवीत दवरलां आनी तुमची खुशालकाय जिविताक कोण आनी सगळ्या आव्हानांक फुडो करूंक हांव तुमकां म्हज्या आत्म्या उदेशी बोल दितां हांव तुमचो देव जिवो देव आनी आमच्या जिव्या देवाक पयलो वयलो जागो आमी दिवंक थांबनासतना ताका वाखाणूक मागण्यांतल्यान ताका आमी वेळ दिवंक ताचें उतर वाचूंक त्या उतराक फळां दिवंक तें उतर दुसऱ्यांक शिकोवंक आनी जेजूची ओळख दुसऱ्यांक दिवंक हे भेटेंतल्यान आमकां आनी सगळी क्रिस्ती पोरशीक आदार मागुया आनी बेट हांव भेटयतां तुमचे पासत हे फिरगोजेंतल्या भाव भयणां पासत पातकूर आनी आमी ही भेटयता सगळे मनशां कुणा पासत आनी आमी सगळ्यांनी ही बेट फॉलो जातेल्यांनी आयकतेल्यांनी हांगा आसलेल्यांनी जिव्या देवाक लागीं मागुया सगळे मनशां कुणा पासत जेजून हे मागणें केलें निमणें सगळीं एक जावं बापा जसो तूं आनी हांव एक ते भाशेन सगळीं एक जावं सगळीं मनशां कोण एक जावं म्हूण आमी मागुया आनी जेजूची बरी खबर सगळ्यांक परगट करूंक आमी सगळीं वावरूंक आमकां कृपा मागुया आनी कोरोना व्हायरसाक लागून सगळीं मनशां कोण भियेल्लीं आहा ते भिरांतींतली काड म्हूण ही पिडा लागल्या तांकां सगळ्यांक पेखोणी लावन बरी कर म्हूण आनी दुसऱ्यांक तांचे पासत वावुरतेल्यांक आनी ह्या मनशां कुणाक पवित्र आत्म्यार रेवडाय म्हूण आनी पिडेंतली निवार म्हूण आमी देवा लागीं मागुया आनी आमची सगळीं पातकां ओडकून घेवन तांचें बोगसणें मागून हे भेटेक तयार जावया रोसनार देवा जिव्या देवा त्रियेक देवा तुवें आमकां खंयच नासलेल्यांतली रोस विचून काडली काड बोरतोल जल्मां काडली तुज्या पुता उदेशी ताच्या मरणान पुनर्जिवंतपणा उदेशी तुजें जिवीत आमकां दिवन तुज्यो आपणायल्ल्यो भुरगीं केलीं तुजी पोरसां केली संस्कारली आमकां आनी संवसारांत तुवें धाडल्यान तुज्या आत्म्याचे सुचोवणेन चलून ही बरी खबर सोडवणेची सगळ्यांक परगटूंक तुवें आमकां धाडल्या तुजी भुरगीं कशीं चलूंक आनी जेजूक तुज्या पुताक पयलो वयलो जागो दिवंक आमी सगळीं क्रिस्ती पोरसां जायती पोट चुकल्या देखून तुजें बोगसणें मागता आमची काकूत कर
सोम्या काकलुतको Krista kaklutko Krista kaklutko Soumya kaklutko Soumya kaklutko Soumya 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 kaklutko सोड पदवेदार देव आमची काकूत करू जेजूच्या रक्तान आमकां धुवन सगळ्या पातकांतली मेकळी करू आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमीन जिव्या देवाक रोसनार देवाक गोडेचे गोडे तो आमकां राखता सांबाळटा मागता ते दिता ओजापां विस्मिता कोत्ता ताका आमी सगळी मनशा कुळाच्या रोसनेच्या आनी आमच्या नांवान वाखाणुया मोहिमा दिवया W20, page 275. Moima, moima deva, usorgi, ani shanti tajarista sausari. Amcha deva deva sorgarasa. Ami tuka noman kordam Ami tuka dinvas ditam Tuche moi me porkonita Moima deva usorgi Ani shanti tajarista sausari Jesu Krista Deva Puta Amche magre tuai Soumya Sausaraja Sorgonara Meloshikor kaklutamka Moima deva usorgi Ani shanti tajarista sausari Moima tuka deva baba Moima tuka Jesu Krista Moima tuka povitatnya Moima kriye uchi deva Moima deva usorgi Ani shanti tajarista sausari Amen, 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 amen. प्रार्थुया आमचे सगळे आवडे ओत्रेक मागणी देवाक उबारुया जेन्ना आमी तुमी कितें मागतात तुमकां मेवलें म्हूण सोजमात आनी तें तुमचें जातलें ही उतरां मोतीन दवरून जेजूची आमी मागुया दोलबरांच्या देवा आमच्या बोव मोगाड उस्क्यान बोललेल्या आनी सांबाळणारा देवा तूं खरोच ही भेट मानून घेवंक आनी आमचे लागीं केलेली कराराची सोयरी गो तुजी भुरगीं कशी ती खोलावंक आनी आमकां तुज्या सुबाम आशिर्वादान भरूंक तूं आमचे मदें जिवो आसाय म्हूण आमी सतमानता तुका पवित्र देवा
हे भेटेंतल्यान आमच्या नवान आनी आख्खे मनशाकुळाच्या रोसणेच्या नवान आर्गां दिनवास वाखणणी फोरखोणणी अनुदान मान दिता ही भेट तुका फावता ते भाशेन सगळे भोगतीन सगळें धान मन घालून आमी समोरूंक आमकां पवित्र आत्म्याचो आदार दी तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय खोटेपणाच्या काळोखांतली आमकां बुडूंक दिवं नाका बोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जय शिकोर आनी तुज्या पुताक आमच्या जिविताचो माज करूंक ताका पयलो वयलो जागो दिवंक आनी ताचे पासत आमचें जिवीत ओगडावंक आनी हे तरेन जिवंतपणाचें जिवीत आमी जिवंक तयार जावंक आमकां कृपा दी आतां चितान तुजें उतर आयकूंक त्या उतरा प्रमाणे आमी चलूंक आमकां आयची कोर ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली आनी मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता आमी तुका दिनवासता आनी वाखाणटा त्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप एक दीस एलिजेव शुनामा वेतालो थंयसर एक नावस्ती बायल आसली आपणागेर जेवूंक राव म्हूण तिणें ताका आग्रो केलो उपरांत सदांच थंयसरल्यान येता वेताना तांगेर तो जेवूंक रावतालो तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें हो मनीस सदांच आमगेर येवन वेता तो दुबावेन एक देवाचो भाग्यवंत मनीस ताका आमी वयर पाटसार एक धाकटुलें कूड बांदुया आनी तातूंत ताका एक बाज एक मेज एक खुर्ची आनी एक दिवो दवरुया तो आमगेर येता तेन्ना थंय ताका रावून दी एक दीस तो आयलो तेन्ना वयल्या कुडान गेलो आनी थंय आड पडलो ताणें आपल्या सेवकाक विचारलें तिका आमी कितें करुया गाजीन जबाब दिलो तिच्या फुटक्या नशिबान तिका भुरगें बाळ ना आनी तिचो घोव जाणटो जाला एलिजेवान ताका सांगलें तिका आपय सेवकान तिका आपयली आनी ती येवन दारा सोरशीं उबी रावली ताणें म्हणलें ह्याच दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी तूं एका भुरग्याक वेंगयतली देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाळ वाखाणटल्या सगळीं म्हणुया तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाळ वाखाणटल्या तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाखाणटलो पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो तुजो मोग सासणांक तोखता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा जसो सोर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय ओखण करून दवरलाय जबाब तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाळ वाखाणटल्या तुजें नांव घेवन मुरगडटा ती पोरसां बागी तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ती चलतली सर्वेस्परा दीसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोश तुज्या प्रमाणीकपणांत आसतलें तांचें सूख जबाब तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाळ वाखाणटल्या तूंच तांची वडवीक तांचें बळ तुज्याच भलेपणान आमची शक्ती वाडत वेता कित्याक सर्वेस्परूच आमची राखण करता आमचो राजा आसा इस्रायलाच्या पवित्र देवाच्या हातांत जबाब तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाळ वाखाणटल्या
भागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या सोमियार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यांत, म्हणगे ताच्या मरणांत बुडयल्यांत. हें तुमी नकळोत? म्हणटूच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडांत पुरलीं, ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्ल्या. कित्या पासत? जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो, तशें आमचें जिवीत सारकें नवें जावचें पासत. पूण जेजू बरोबर आमी मेल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवंत जातल्या म्हूण आमी सोत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवंत जालो, म्हणटूच तो आनीक कोदींच मरचो ना म्हूण आमी जाणाव. मरणाक ताचेर आनीक कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेदना तो पातका खातीर एके पावटीन सारकोच मेलो, आनी ताचें जिवीत आतां सोगलेंच देवा खातीर. तर तुमचे विशीं अशेंच समजात की तुमी पातकाक मेल्यांत आनी जेजू क्रिस्ता सोवें देवा खातीरूच जियेतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Salves fora, soy, salves fora. Salves fora, soy, salves fora. Salves fora, soy, salves fora. Salves fora, soy. काळोखांतलीं काडून उजवाडा देसान तुमकां आपलीं नवलां किर्तूंक बापान आपोवन हाडल्यांत. निवडलोली कुली राजकी यादनीक तुमी, संस्कारलोली पोरसा देवा पोरसा तुमी. Salves fora, soy, salves fora. Salves fora, soy, salves fora. Salves fora, soy, salves fora. Salves fora, soy. Salves po तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. Mateva pormore Jesu Christace shuhuvotoma. Uima tuka somia. जेजून आपल्या शिसाक म्हळें, म्हजे वोन आपल्या बापायचो वो आवयचो ओदीक मोग करता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजे वोन आपल्या पुताचो वो धुवेचो ओदीक मोग करता तो म्हाका युक्त न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, आनी म्हजे पासत आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तुमकां येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता, आनी म्हाका येवकार दिता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता तो प्रवाद्याची मजुरी घेतलो, आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता तो प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्यांक तो म्हजो शीच म्हूण तोंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभवतो महार हे. Wakani tuka Krista.
अपुर्बाईच्या भाव भयणीनो, आजच्या उद्गारांत आमी ही उतरां आयकल्यान खाडोखांतली काडून उजवाड देसांक तुमकां आपली नवलां किर्तूंक बापान आपोवन हाडल्यान तुमकां एक विचून काडलेलें कूळ, रायाल यादनिकी कूळ, संस्कारलेलें राष्ट्र आपली काशा पोरसां देवान केल्या. आमकां आपली पोरसां करून देवान आमचे भितर पवित्र आत्मो ओतयलो आनी आपले देवपण आमचे भितर ओतयलें आनी देवपण आमच्या आत्म्याशी, मनशाच्या आत्म्याशी एक जालां. देखून आमी एक नवी तरेची रोसना, अ न्यू स्पिशीज ऑफ मॅनकायंड. आमचे भितर देवची येता आनी हे विचून काडलेले देवाचे पोरजेचे खाशेलेपण कितें? वॉट इज द आयडेंटिटी ऑफ द पीपल ऑफ गॉड? देवाचे पोरजेची खाशेलेपण म्हणल्यार, आयडेंटिटी म्हणल्यार सगळ्यां परस अदीक ही पोरसां देवाचो मोग कोत्ता. पयलो जागो देवाक दिता, आपल्या जिविताचो माज कोत्ता, आपल्या फामिली होऊन अदीक मोग कोत्ता. हें खाशेलेपण. जेजू म्हणटा, म्हज्या होऊन तुमी आनी कोणाचोय मोग करशात, तुमी म्हाका पुर्ती न्हय, तुमी म्हाका माननात, तुमी म्हजी खाशाची शिसां न्हय. तुमी खरी शिसां जावंक म्हाका पयलो वयलो जागो दी. पयलो वयलो जागो आमी दिता. आमी देवाक दिना पूण आनीक कित्याकूय दिता. फामिलीक दिता, ग्रेस्काय दिता, कामाक दिता. तेन्ना ह्यो सगल्यो वस्तू मूर्ती जातात. दे बिकम आयडल्स फॉर अस. वी मेक देम गॉड. आमी ताका देव कोत्ता. एकल्याच देवाक स्वतान आनी आत्म्यान ताका आमी बसूंक जाय. तो वेथातूय आमचे बरोबर आहा. ताणें आमकां आपली पोरसां केल्या आनी आपली पोरसां कशी जिवंक पवित्र आत्मान आपलो आत्मो दिला. आनी आमी जी कोण देवाचो पयलो सगळ्यान चड मोग कोत्ता, जी आमी सगळीं ताका पयलो जागो दिता, आमकां ताचें पडलां. आनी तो आमचो माज तसल्या मनशांक देव अशें सांगता. जेजू मातयेवाच्या शुभ वर्तमानांत 6वे वडीन 6व्या आवेसरांत 33वे वडीन देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण सोदात आनी हेर सगल्यो वस्तू हांव तुमकां दितलो. जेन्ना आमी ताका माज कोत्ता, आमच्या सगळ्या गरजांक देव पावता, मागता ते दिता, ओजापां विस्मितां कोत्ता. आनी पयलो जागो दिता, ही पयली खाशेलेपण, पयलो वयलो जागो देवाक दिता. ताचो सगळ्यान अदीक मोग कोत्ता. दुसरें खाशेलेपण, आमी ताचो मोग कोत्ता म्हूण आमी जेजू म्हणटा, तुमचो कुरीस घेयात आनी म्हजे फाटल्यान येयात. जी ताका पयलो वयलो जागो दितात, ती आपलो दिसा दिसपटचो कुरीस घेतात, खांदार मारतात आनी जेजू फाटल्यान वेतात. ह्या जेजूच्या आदारान, पवित्र आत्म्याच्या आदारान जेजून जायनासतना 3 पावटी पडलो तरी आसतना हो कुरीस ताणें वयर कालवा दोंगरार व्हेलो आनी मरूंक तयार जालो. ते भाशेन
आमचो खुरीस आमकां खुरीस पडटात. आमचे दिसा दिसपट्टी जिवीत जिवंक आमकां जायतें घडटा. आमच्या जिवितांत दूख आसता, दुयेंस आसता, मरण कोणाचें येता, आमकां दुसरी त्रास दिता, आमची उलयतात आनी आमकां खुरीस पडटात. आमी देवाची भुरगीं कशीं जिवंक हें सगळ्याक फुडो करून तो खुरीस फुडें व्हरून देवाच्या आदारान आमी फुडें वचूंक देव आमकां आपयता. आनी जेजू म्हणटा, जी कोण जेजू फाटल्यान वेतात आपलो खुरीस घेवन, तो ताका म्हणटा, तुमी तिसरें खाशेलेपण, तुमी तुमचें जिवीत म्हजे खातीर ओगडायात. ताका आयकतल्यांक एक व्हडलो धोको बसलो जातलो. तुमचें जिवीत ओगडायात. आमच्या सैमानूच आमी जिवीत सांबाळूंक सोदता. हें आमचें सैम. द नेचर लिड्स अस टू प्रिजर्व आवर लायफ. आनी हें जिवीत सांबाळूंक आमी सगळें कोत्ता. पूण दुसऱ्याच्या जिविताक जायते फावटी आमी मोल दिना. जायते जाण मारतात. तुमी पयलां गालबान व्हॅली, वयर इंडियेच्या नॉर्थाक, चायना आनी इंडिये मदें थंय लढाय जाली आनी 20 जाण आमच्या सोल्जरांक मारले, शिपायांक मारले. कांयच ना ताका मारूंक. तुमी आयकलां थंय अमेरिकाक 2 जाण ब्लॅकांक मारले पुलिसीन. तुमी ह्या दिसांनी आयकलां जाल्यार नाको तामिळनाडून आवय बापायक आनी पुताक कसलो मार दिवन सेक्शुअली अब्यूज करून तांकां मारले जिते पयर. आनी हांगा जायते जाणांक लिंचिंग करून मारल्यात. पयर सांताक्रूज फारान एकलो मेलो, गँग येयल्ले. ते गँगाचो मनीस दिसून मारूंक आयलो, तेणें फार मारलो, तो आपल्याच्याच मनशाचेर पडलो. सांताक्रूज दुसऱ्याचें जिवीत कचरो अशें म्हणटात, चिंतात. पूण जिवीत आमकां व्हडली ग्रेसकाय. द ग्रेटेस्ट ह्युमन पोजेशन इज लायफ. आनी हें आमचें जिवीत जेजू म्हजो मोग कोत्तात, म्हज्या फाटल्यान येतात जाल्यार तुमचें जिवीत ओगडायात. जिवीत ओगडावंक म्हणल्यार आमचें जिवीत वायटाक, फातकाक, सगळ्या आमच्या आशा आहा ताका, आपलेपणाक आमी मारूंक जाय. हें सगळें आमच्या जिविताचें ताचें जैत व्हरूंक जाय. आमी त्याग करूंक जाय. आमकां सुसेग घेवंक दिसता सगळ्यांक, बरें बसून खबरो मारूंक. आमचें जिवीत ओगडावंक म्हणल्यार कोण गरजेक सांबाळला, आकांताक सांबाळला, धांवंक ती आदार दी. कोण बुकेन आहा ताका कितें करून व्हरून ताका पावंक. कोण ना ताचो, तो हॉस्पिटलांत आहा, तांच्या मातशें थोडी वर ओगोत आदार दिवंक. जिन्संवार बासांनी आमी हे तरेन कोत्ता तेन्ना आमचें जिवीत ओगडायता जेजू खातीर. जेजू खातीर आमी ओगडायता. जेजू म्हणटा तुमी तें जिवीत सांबाळटात आनी आमकां सांबाळूंक ताणें हें जिवीत ओगडावंक आपयल्यात. आमी जेजू बाराबर वयर सोदतले जाल्यार आमी मरूंक जाय. जसो बायगोन पावलो म्हणटा, आमी पातकाक मरूंक जाय. जेजूच्या जिवंतपणाचें जिवीत जिवंक आमी मरूंक जाय. आनी जेजूचें जिवंतपणाचें आमी आमकां मरण भोगूंक, आमच्या त्याग करून मरण भोगूंक आमच्या जिवितान पातकाक मोत्ता, आशेक मोत्ता आनी आमी जेजू बाराबर वयर सोदता. आमकां पदवी मेळटा जिवंतपणाची, जेजूच्या जिवंतपणाची. द पावर ऑफ द रेजरेक्शन, द रिजन लॉर्ड. हे पदवेन आमी आमच्या जिवितान सगळ्या आमच्या आव्हानांक आनी प्रश्नांक फुडो करूंक जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा जो आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो आपलो जीव ओगडायतलो. म्हणल्यार कितें? जायतीं मनशां, जायतीं क्रिस्तांवान फकत आपल्यो खुशयो करूंक, आपलो भोग भोगूंक, आपल्याक मानता तें करूंक, आपली आशा पाडूंक,
आपलेपणाचे जिवीत येतात, दुसऱ्याचो हुस्को धरिना, दुसऱ्याचे पडोवंक ना, दुसऱ्याच्या सुखांत दुखांत वांटो घेनात, दुसऱ्यांक पयस कोत्तात, जल्माक लागून दुसऱ्यांक डिफरन्स कोत्तात, अंतर कोत्तात, आनी जायत्या कारणाक लागून शिकपाक लागून दुसरे शिकनासले अनपड म्हणून ताका डिफरन्स कोत्तात, ती आपले जिवीत ओगडायतात. जेजू म्हणटा थोडी मनशां आहात आपल्याक भरपूर आहा आनी बरोवन बरोवन खोडे बरोवन दवरता, आपल्याचेच पडला. दुसरी कोण बुकेन आहात तांचे पडोवंक ना, कोण विंगडे आहात तांचे पडोवंक ना. ती आपले जिवीत सांबाळूंक सोदतात पूण ती ओगडायतात. जेजू खातीर ओगडावंक म्हणल्यार भारता खातीर कश्ट सोसूंक, ताचें उतर बेता तुवें परगटूंक आनी तें उतर परगटतना जाय तो अपमान घेवंक, दुसऱ्याची सेवा करूंक, वेळ दिवंक, जिवीत ओगडावंक म्हणल्यार परदेशांक पावंक, उनितीच्यो सांखळे मोडूंक, उबे रावंक, जेन्ना दुसऱ्याची उनीत जाता तांकां आदार दिवंक, जिन्सांवार बसांनी आमी जिवीत ओगडावंक जेजू सोदता. आनी तो म्हणटा तूं तेन्ना जिवीत सांबाळटा. ह्या संवसारांत तुका सुबाम देव आशिर्वादान भोगतलो, येता त्या संवसारांत तुका सासणाचें जिवीत दितलो. आयज आमी वाचपांत आयकलां जेजूची उतरां, जो कोण एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण आदार दिता ताचें इनाम मेवल्या शिवाय रावचें ना. शुनाम्मा एक गांवांत एलिजो वेताना गियाझीन हे आपल्या सांगात्याक घेवन वेताना एक जोडी तांकां आपयता आपल्या घरांत येवंक जेवंक. येता वेताना तुमी यात, आसरो दिता, कूड बांदता, एक रूम बांदता, आनी हें बरें काम केलें हे देवाच्या प्रवाद्याक, आनी देवान ताका व्हडलो इनाम दिलो. कसलो इनाम दिलो? ताका भुरग्याचें एक भास दिली देवान ह्या एलिजा ओदेशी, येता त्या वर्साक तुज्या हातांत एक भुरगें आसतलें म्हूण. ल्हानांतल्या ल्हानाक एक उदकाचो पेलो, एक ग्लास आमी दिता. देव म्हणटा ताचें इनाम तुमकां मेवल्या शिवाय रावचें ना, देव दितलो. एक ग्लास दिला ताका, ताचे खातीर शिंबोऱ्यांनी आशिर्वाद घालतलो. भावांनो भयणींनो, दोन तरेची जेजूची शिसां आहात. आमी आमचे बाजारांत एक डुप्लिकेट एक शॉप आहा, थंय सगल्यो डुप्लिकेट वस्तू मेवताय. तुमी जाणात, सगल्यो लॉक बी मेवता डुप्लिकेट. हांव एक पाट गेलें, हांव जाणा कित्याक हांवें घेतलें डुप्लिकेट म्हूण, म्हाका खबर ना ती. हांव येयला तेन्नाच गरज पडली म्हूण. ते भाशेन डुप्लिकेट क्रिस्तांव आहात आनी खरी वस्तू आहात. उमके कंपनी खऱ्यो ते भाशेन खरी जेन्युइन आहात क्रिस्तांव आनी डुप्लिकेट क्रिस्तांव आहात. डुप्लिकेट क्रिस्तांवांत बोल्ला क्रिस्तांवपण. डुप्लिकेट क्रिस्तांव ताका ती देर इज नो कमिटमेंट. तांणी जेजूक भेट करूंक ना, जेजूक पयलो जागो दिवंक ना, जेजूच्या फाटल्यान आपलो खुरीस घेवन वचूंक ना, जेजूचें उतर दुसऱ्यांक परगटूंक ना. पूण ती चडशी बायलोच वस्तू करतात. परबो आनी पुरसांवाच करूंक उरली, काळजांत खायना, मोग ना दुसऱ्याचो. चू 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 करून सगळ्याक ओरल पेपर जाल, न्यूज पेपर येता आमकां न्यूज घेवन, ते भाशेन ती ओरल न्यूज पेपर अशी अशी खबरो करून
ती डुप्लिकेट खरी न्हय क्रिस्तांव. चडशीं क्रिस्तांव तशीं, भोव थोडी आहात जेन्युइन क्रिस्तांवां. जेन्युइन क्रिस्तांवां कितें करतात? जेन्युइन क्रिस्तांवां, खरी क्रिस्तांवां ती आपल्या दिसा दिसपट्टी आपलो क्रूस घेवन जेजू फाटल्यान वेतात आनी सगळ्या हुस्क्यांक खोंतींक फुडो कोत्तात. पवित्र आत्म्याच्या आदारान, पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणेंत चलतात आनी सारकी काळजांतान देवाक मान दितात आनी देवाचें आयकतात. They pay obedience to God and to the word. ह्या उतरा प्रमाण चलतात. तांकां चुकी आसतल्यो पूण ती परतून उठतात आनी परतून ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतात. आणि ती प्रश्नामध्ये, आडकोड्यामध्ये ती पवित्र आत्म्याच्या आदारान चलतात. तुम्ही सगळी आयकतेली, हांगा आसलेली तुम्ही पळोवचे, आमी खरी जेन्युइन खरी क्रिस्तांवां ओ फेक क्रिस्तांवां, आमी डुप्लिकेट क्रिस्तांव जाल्यार तुका आनी म्हाका आनी सगळ्यांक आयकतेल्यांक जेजू जेन्युइन खरी क्रिस्तांव जावंक आपयता. आपल्याक माज करूंक, आपलो क्रूस घेवन आपल्या फाटल्यान येवंक, आपलें जिवीत ओगडावंक तयार आसूंक जेजू तुका आनी म्हाका आपयता. अशें जिवंक हे भेटेंतल्यान पवित्र आत्म्याचो बापा लागीं, जेजू लागीं आदार मागुया. सगळीं आमचो भारताची उच्चारणी करुया. सतमंतान देवाक, सोड पदवेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, अंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदेन देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. दिसाच्या दिसाक जेजूचो कुरीस घेवन आमी ताचो पाटलाव करूंक ह्या वेळार आमची मागणी, आमचे त्रास, गोश्ट, आमचे पिडा देवाच्या हातान आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक आपलो धर्मीक वावर फुडें वतना जायत्यो आडकोड्यो आनी कुरीस मेळटात. जिवितान आयलोल्यो आडकोड्यो आनी कुरीस देवाच्या हातान घालून आपलो वावर फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपल्या आताकाल आसलोले पोरजेचें जिवीत एक कोश्टांचो भार करिनासतना पूण पोरजेच्या कोश्टां आडकोळी वेळार आपल्या लागीं गोडटात तो आदार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हणून आमी तुका दिनवासता बापा. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्यांचे जिवितान तरेतरेचे कोस्ट आनी कुरीस भितर सरल्यात. देवान तांची काकूट करून ही पेस पिडा बेगीनूच पयस करूंक बापाचो आदार मागुया.
जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. कोश्टांक आनी कुर्सांक लागून मनशान आपलें जिवीत ओगणायना जावंक, पूण असल्या वेळार देवाचेर खोल बावाळ धरून आपले कोश्ट आनी कुरीस बावळतान सोसूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. भोव मोगाळ बापा, दोळ्यांनी आमची मागणी आयकून घे. दुसऱ्यांचे ओजें ल्हवू करूंक, तांकां तांचे खोश त्रास तांचे कुरीस व्हरूंक आदार दिवंक आनी कोरी क्रिस्तांव आमी जावंक तूंच आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दानात्वारे वेळार गायन करुया C14 पेज 34. C14. देवी आमची भेटोवंक आतां, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मोनां तूं कोरपिता, स्वीकार कोर म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वेस्परा देवा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. ससनाच्या ससनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा देवा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक पियेवंक जातलो. ससनाच्या ससनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनान पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. तें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ. म्हज्या भाव भयणीनो, ही म्हजी आनी तुमची पवित्र मिसाची भेट सदपोदवेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. बो मोगाड बाप्पा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भोक्तीची सेवा हो उंडो सोरो आमी तुका उबारता आनी भेटयता. हांगा आसलेल्या आनी सगळे फिरगोजेंतल्या भाव भयणांच्या, गोंयच्या आनी इंडियेच्या भाव भयणांच्या आनी आख्खे मनशाकुळाच्या नांवान ही दानां तुका आमी भेटयता. हे दाना बराबर आमचे सगल्यांचे आवडे ओत्रेक मागणी गरजो तुका तुज्या आदीन कोत्ता. सगळी कोरोना व्हायरसाक लागून पिड्यांत आहात तांकां फेकोणी लाय म्हूण तांचे पासत वावरतेल्यांक आनी हेर मनशाकुळाक ही अशाची पिडा लागना जावंक निर्मी म्हूण आनी आम सगल्या राजकारभाऱ्यांक बोकरू इंडियेच्या राजकारभाऱ्यांक हे पिडेचेर जैत व्हरूंक उपाय घेवंक आनी जे सगळे प्रयत्न संवसारांत जातात, रिसर्च जाता, एक वॅक्सीन सोदून काडूंक ते जाता तितले बेगीन हाडूंक आनी संवसारांतली ही पिडा नपयत कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आनी बापा, सगळी चडशी मनशाकूड सोंसता, कश्टवता, काम ना जावन जेवंक खावंक ना जावं त्या सगळ्या लोकांचे चुरचुरे कर. आनी खरीत भाशेन आमी मागता सगळे इंडियेचे पोरचे पासत येमेन हे गांवांत आयजूच हे प्रोग्रामान पळयलां थंय 15 लाख ऑलमोस्ट 2 लाख लोक भुरगीं जेवंक खावंक ना जावन मोडटात आनी दुसरो वाडलेलो लोक जेवंक खावंक ना जावन मोडटा. त्या लोकांक आनी संवसारांत आसलेल्या बुकेन मोडटेल्यांक तूं पाव सायबा. ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली, मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता. क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं.
आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात आयभाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होयोश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदारा आणि शासनाच्या देवा सर्व कार्यान सर्वतान जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक वाखाणूंक परखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोनवाडायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोरवंडार करून धाडलोय. जे जेजू सवें तुका मानताले तेंच आमचेय सवें तुका मानोंक फातोक मात सोडून हेर सगल्यांक आमचे गोतीन जिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदावान तुजे आज्ञा मोडलेली आनी अशें तुजे कृपेची देणी ओगडायिल्ली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाडून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतान भक्तां बराबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, Dolbaraco sorvespordu, Surgani sousar bola, Tuja pojbowa, Musurgi tuka suisu, Musurgi tuka suisu, Sorvesporaci, Navieta takasuj, Sorvesporaci, Navieta takasuj. Musurgi tuka soisu, Musurgi tuka soisu. बापा खरोच तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या देवा आनी म्हज्या दोनया नमस्कार तुका वाखाणणी तुका अनुदान मान तुका जुय जुय तुका. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. तूं म्हजो राय तूं म्हजो दोनी तूं म्हजो देव. नमस्कार तुका वाखाणणी तुका अनुदान मान तुका. भावार्थाचो घोटपोर गोठुया. Gesù ci volzala, Gesù noviane dolo, Gesù melo, Gesù ci volzala, Gesù noviane dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एका एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनोज जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. जो लोक पिडेन कश्टवता, भुकेन आसा, तांचो आमी उगडास करया. अंकुवार मारी देवाची माई सागाती, तिचो पोती भागिवोन सुजेवाज, भागिवोन धर्मृतान सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपडा सोरपोद्वेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकयल्लें प्रार्थना आमी धीर घेवन करतना आमचो विस्वासी देव आमचे मदें आसा. तो मागता ते दितलोच म्हूण सत्वानून आमच्या आनी आख्खे मनशाकुळाच्या गरजां खातीर सोडोवणे खातीर मागतना चालूच दवरया. कोरोना व्हायरसाक लागून पिडेंत आहा तांकां बरी कर म्हूण आनी सगळे सोंसतले मनशाकुळाचे कश्ट लो कर म्हूण सगळ्या राजकारभार चलयतल्यांक प्रमाणीकपणान एकसारपणान स्वता नितीन राजकारभार चलोवंक कृपा दी म्हूण आमी मागुया. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली, सगळे तरेच्या उण्या वावरतांतली, सगळ्या राग किरोडांतली, दुस्मानकायेंतली आनी क्रिस्ती जिवीत जियेतना सगळे तरेच्या वायटांतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान वतरेकता. तर तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखांतांतली आमकां तूं वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमचे भोंवती आसलेल्यांक मोगान सोम्याची शांती दिवया. शांती. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी.
ओ जिवो जेजू आपल्या जिविताचे समर्पण ताणें खुर्सार केले आणि तिसऱ्या दिसा जिवन जालो आनी आमकां देव जिवीत मेळून घेतले बापाची भुरगीं केली बापाची भुरगीं कशी खरी भुरगीं कशी आमी जिवंक आनी देवाक सगळ्यांत पयलो वयलो जागो दिवंक आनी आपलो क्रिस घेवन आपल्या फाटल्यान येवंक हो जेजू आमकां आदार घेवन येता ताका घेवंक फुडें सोदतले आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजान घेवंक वेताना गायन करुया D42 page 71. Ci spatiane ta Gesù amcia golia Tu che nami morta Gesù amcia undia जेजू देव आमच्या काळजांत आयला ताचेर आमचें दान मन दवरुया ताका आमी आर्गां दिन वाचुया जिवो देवतो सुटसुरीत देवतो डायलॉगल गॉड आमकां एक मेसेज घेवन आयला तो निरोप ती मेसेज आयकुया तो आमचे लागीं विचारूंक आयला तूं म्हजो जेन्युइन खरो शिस जावंक तूं कितेंय करूंक तूं येवजिता तुजो जबाब जाय म्हाका आमी न्हिदूंक वयच्यानूय हो जबाब जेजूक दिल्या बाबा प्रार्थुया परमेश्वरा आमच्या भोव मोगाड हुस्क्यान बोललेल्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं हें जेवण तुवें दिवन सर्गीचें जेवण दिवन तुज्या पुताक पुताची कूड आनी रोगत आमचें जेवण जावन तुवें तुज्या ओदीक जिवितांत दिरान बोणान पदवेन कुरपेन बोल्ल्या दादोशी केल्याय म्हण तुजें जिवीत आमचें सगळें वाडयलां आमी तुका आर्गां दिनवास वाखाण दिता तुवें आमकां दिलेलें आमचे भितर जेतल्या तुज्या आत्म्याच्या आदारान आनी जेवणाच्या बोडान आमी खरी तुज्या पुताची शिस्त जावं न्हय डुप्लिकेट आनी तुका पयलो वयलो जागो दिवं दुसऱ्यांकूय शिकोवंक तुजें उतर येता तुवें परगटूंक आनी तुज्या राजाक लागून कसलेय त्याग घेवंक तयार आसूंक आमकां आनी सगळे क्रिस्ती पोरचेक आदार दी
सगळे मनशां कुळाक आनी हांगा असलेल्यांक आनी फिरगोजेंतल्या भाव भयणांक आमी तुज्या आसऱ्या खाल घालता तुज्या पाकोट्या काल आमकां लिपय सुय सुय पेकोणी जाय तुवें पेकोणी लाय खुडी आत्म्याची बरी भलायकी दी आनी सगळी पिडेंत असलेल्यांक कोरोना व्हायरसाक लागून तांकां बरी कर आनी दुसऱ्या मनशांक पवित्र आत्म्यार रेवडाय आनी वायटांतली हे पिडेंतली तूं निवार ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय सर पदवेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांक तुमकां कुशालकायेचो दीस हांव येता. तुमकां हांव दिता. गान करुया F15 पेज 92 F15. Sopatlaw koro Tuci kushi salya Tu sokuri suba Solje moče patlia Sopatlaw koro Tuci kushi salya Tu sokuri suba Solje moče patlia Apna chachi vaco Somuni smogorda Aplociu koreani To sastang ograjta Apna chachi vaco